देवाची कशी आपल्या टायम घडोवन दिली. तिचे देखील वरवीं आमी सगळ्या वेळार आनी सगळे परिस्थितीन येजूचो संतोषान पाटणाव करून तिचे मजतीन आमकां जॉन ऐकल्या हे पवित्र जाचे बलिदानान करपाक मागुया. Hands of God. देवाच्या हातान घालूया कितें तें जावं दी, बरें जावं वायट जावं, पिडा जावं गोश्ट जावं, आमी देवाच्या हातीन घालुया. देव तुका आनी म्हाका बेसांवानी भरतलो. दुसरे सुवातेर गोश्ट आमच्या सगळ्यांच्या जिवितान आसा म्हूण आमी हें मानून घेवया. लेट अस एक्सेप्ट द सफरिंग्स. मोगच्या वांगडा पुलीस एका तेंपार लोजेची खूण आसली, तीच खुणां जाली सोडवणेची. एके भाशेन आमी जाणा टूंब जे मोरणाचे कुडीक भितर घालताले तोच टूंब जालो पुनर्जीवनपणाची खुणा. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत पोस्ट येतात खरें, पूण केन्ना ना केन्ना एके भाशेन उजवाड फावो जातलो हें आमी स्वताच मानया. आनी तिसरे सुवातेर देवाच्या टायमिंगार आमी आयकी रावया. लेट अस वेट फॉर द टायमिंग ऑफ गॉड. कित्याक देवाचो वेळ कसलो तो आमकां खबर ना. म्हाका जायते भाशेन जावचें ना. देवान आमच्या जिविताची काणी बरयल्या, देवाक जायते भाशेन आमच्या जिवितांत जातलें. सो देवाच्या वेळाक आमी आयकी रावया. देवाक जाय तेन्ना जातलें. देवाक जाय तेन्ना घडी तुका नोकरी मेळटली. देवाक जाय तेन्ना घडी तूं बरो जातलो. देवाक जाय तेन्ना घडी तुज्या जिवितांत अदीक कुशळटाय आसतली. इन हिज टायम हें आमी जायते फावटी गीत गायता. सो ताच्या वेळा प्रमाणे कांयच जायना हें आमी सदांच मानूं. भाग्यवान नानान आपल्या जिवितांत तेंच केलें. आपल्या भुरग्याक आंकवार मालेक तोच मोगान तिणें वाडयलो. आयज कितें भशेन आमकां सगळ्यांक एक कुटूंब कशें सदांच मोगान आमी वाडोवं, आमच्या भुरग्याक बरी ती आमी दिवं. आनी कितें भशेन जेजूच्याच मोगान खोश आडगळ्यो आसात म्हूण आपणाच भुरग्यापणां तांच्या जिवितांत आमी शिकोवंक. नाजाल्यार जेन्ना ती वाडटलीं तेन्ना दे वूड नॉट एबल टू टॅकल द सफरिंग्स. एक फावटी तांकां जावचें ना, कित्याक भुरगीं आसतना सगळें बरें मेळ्ळलें आसा. गोश्ट कितें